soba, Dewam soba, tu mochi boy, Jesu ham soba, Ami ye, Jesu hostongi, Ami sogliye, Deva utorai kota tena, Ami ye, Jesu hostongi ye. Deva utorai kota tena, Ami ye, Jesu ostongi ye. Devam soba, Gumo soba, Devam soba, Gumo chiboy, Jesu ham soba, Ani ye, Jesu ostongi, Ami sogliye. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयचे हे मीस भेटयता डॉरिटी डिसोजा, तिचे बरे भलायकी पासत आनी तिचे फॅमिलीची बरी भलायकी पासत. तेच भाशेन देवाचो आदार मागता ती तिच्या फॅमिली, तिच्या कुटुंबा पासत देवान तांचेर सदांच आपलो आशिर्वाद घालूं आनी सदांच ती देवाच्या कृपेच्या अंडर हिज ग्रेस अँड अंडर हिज मर्सी. तेच भाशेन त्या मिसांत आमी मागुया अँटनी फर्नांडीस हाचे पासत. आयज ताचो जल्माचो दीस आनीक ताच्या आवयच्याय पासत जेसुइना फर्नांडीस, देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. मोगाल भावणी भयणीनू, हे पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत खोरी दूख दवरून मोडुया. हांव पातकी सर्व पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनू म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगड अपराध. ह्या पासत बागिमून सदांच आंगवार मारेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकुतकोर, सोम्या काकुटकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुटकोर, सुम्या काकुतकोर. सोम्या काकुटकोर. मोहिमा देवाक उंचसोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेडये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्व पदवीदारां आनी सासणाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्याय. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां ओदीक ओदीक बोर आनी अशें तुवें बासायल्लें दायज आमी जोडीशें कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. एलिजा होरेबाक सर्वेस्पराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली. ओचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें.
भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सर्वेस्पोर ते वाटेंतल्यान गेलो. तेन्ना इतलो कडक आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी खोडपाचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पोर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत दोर कांप जाली, पूण सर्वेस्पोर दोर कांपींतूय नासलो. दोर कांपे उपरांत उजो आयलो, पूण सर्वेस्पोर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक थंड शितोल वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतच एलिजान आपल्या नेस्पा आवरणान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वळखकार. आमचो जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर सांगता तें चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताजी भक्ती कोत्तोल्यांक ताजी सोडवण लागीं पावल्या आनी ताजी मोहिमा आमच्या देसांत वस्तोली. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतल्यान उपजता आनी स्वर्गार थावन आमचे देंवतलो नितीचो उजवाड. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर आपणाकूच आमकां सुभागी कोत्तलो आनी आमची भूंय जातोली सुफोळ पिकाल. नीत चलून येतोली ताजे मुखार. ताच्या पावलांनी पावल घालून येतोली शांती. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. भागवत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटे वेले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ता सोवे हांव सोत उलयतां, फोट सांगिना. पवित्र आत्म्या सोवे हें खरें म्हूण म्हज्या अंतस्कन म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक व्हड खोंत आसा आनी म्हज्या काळजाक थांबून आसलेली दूख. तर जी मासा रक्ता प्रमाणे म्हज्याच घोटरांतली तें म्हज्या भाव भयणीक उपकारतें जाल्यार हांव शिरापलोलो आनी क्रिस्ता कडसून भायर आलोलो जावंक तयार आसतो. ती इज्रायल पोरजेची. तांकां देवान आपली भुरगीं करून घेतल्यांत. तांकां आपले मोहिमेंत वांटो दिला. तांचे लागीं करार केल्यात. समूर्त आनी सेवाधर्म तांचे पासत थारायल्यात आनी तांकां बासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची सोसोत्ती आनी तांचे तावन रक्ता मासा प्रमाणे क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगळ्यां परस व्हरतो आनी सासणाच्या सासणाक वाकाणणी फावो आसलेलो देव. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराची वाट हांव पळोवनूच आसां. ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावतां. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोक जेवून दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजून शिसांक ओड्यार चडूंक आनी आपणा आदी पलतोडी वचूंक लायले. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 सांज जातोच पर्यान आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण ओडे भायर दोर्यांत पावून ल्हारांनी बडोवताले, कित्याक परतें वारें मारतालें
रातीच्या 4थ्या पारार जेजू दोर्याचेर चलून तांचे सोरची आयलो आनी ताका दोर्याचेर चलून येता ते पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भिवून तांणी बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणलें, धीर धरात, हांव तो, भिवू नाकात. पेद्रून परतीपाल करून म्हणलें, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजे सोरची ये सोखोर. आनी जेजून म्हणलें, ये. तेन्ना पेद्रू ओड्यावेलो देंवून जेजू सोरची येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादोळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावून ताका गोठ दवरलो आनी म्हणलें, ओलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय. आनी ते ओड्यार चडटात म्हणसर वारें थांबलें. ओड्यांत आसले तांणी ताचे मुखार सोरपटून म्हणलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगल भावनी भयणीनू, गेल्ल्या वर्साक ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत आमचो 25वो आमचे सोस्तीचो 25वो वरोस आसलें, सिल्वर जुबली सेलिब्रेशन. आनी हे सेलिब्रेशनाक वचूंक म्हाका आंध्र प्रदेश वचूंक पडलें, कित्याक थंयसर आमची थियोलॉजी हावस आसा आनी थंयसर आमचे सेलिब्रेशन्स जाल्ले. डायरेक्ट ट्रेन म्हाका मेळूंक ना, त्या पासत हांव गोंयासावन हुबली बसीन गेलो आनी कर्नाटका गोवा बॉर्डर पास जातोच कर्नाटका आमी पावले तेन्ना एक उशीर रस्त्यांतल्यान आमची बस वेताली, लांब ती, बरी व्हडली बस ती. उशीर रस्त्यांतल्यान वाटेंतल्यान ही बस वेताली आनी फुडल्यानसून एक मोटर आयलें आनी तेन्ना हे मोटराक सायड दिवंक आमचो ड्रायव्हर आहा तो रस्त्याचे भायर एक सायडीन बस तांणी व्हेली. आनीक जेन्ना वेन ही टूक द बस ऑन द सायड, मोगल भावनी भयणीनू, बस पोत्तोली आमी भियोन आय वॉज सिटींग ऑन द दिस सायड ऑफ द विंडो आनी सगळे हे वाटेन लोक आनी सामान आनी बॅगेज लेगून आमकां दिसता पडलें म्हणून. बाय गॉड्स ग्रेस पळयल्यार बस ओही जाली, इट वॉज स्टक देर. सगळो लोक भियेलो आनी समहाव दी अदर ड्रायव्हरान आमकां एमर्जन्सी डोर ओपन करून आमी भायर सोडली. भायर सोदतोच पळयल्यार कितें घडलें, ती बस खाला पडोंक ना, पूण बस एक झाड आसलें थंय, व्हडलें मोटें झाड, बिग ट्री वॉज देर आनी ताचेर बस शिरकून उरली. मोगल भावनी भयणीनू, जेन्ना हांवें पळयलो तर आख्खे वाटेर शेतां सोगलीं आनी ती जमीन थिंगा मोव आसलेली आनी थिंगा तें एकूच झाड आसलें, एकूच झाड, ओन्ली वन ट्री इन दॅट होल एरिया आनी कांयच आसूंक ना. आनी ते जाग्यार बस देवान आमकां वाटायलें, देवान आमकां साल्वार केलें. गॉड प्रोटेक्टेड अस. देवाचें उतर आमकां सांगता दुसऱ्या समृतींत 31वो विसोर 6वी आनी 8वी व्हडी हांगासर देवाचें उतर आमकां सांगता, भिवू नाका, देव तुमच्या मुखार चलतलो, देव तुमकां केन्नाच सांडचो ना, देव आवर गॉड नेवर अबॅन्डन्स अस. देवाचें उतर आमकां सांगता आमचो देव केन्नाच आमकां सांडिना, ता सांडचो ना आनी सोडचोय ना. ही वील नेवर लीव यू, ही वील नेवर फॉरसेक यू. आनी मोगल भावनी भयणीनू, आय एक्सपिरियन्स दॅट वेरी डे. आनी इतलो लोक ते बसीन आसलो, ऑल ऑफ अस वॉज सेव्ड बाय गॉड्स ग्रेस. तें झाड एकूच झाड आसता थिंगा. हाचे पयले वाचपांत आमी आयकिलां एलिशा प्रवादी वा एलायजा प्रवादी एलिजा प्रवादी ताणें 500, it's not in today's reading, but the story behind this,
पांयशी बालाच्या प्रवाद्यांक ताणें जिवेशी मारलेले आनी इस्रायल पोरजा जी बालाची पुजा कोत्ताली आतां ते सोडून खऱ्या देवाची पुजा करूंक लागली आनी जेजेबेल अहाबाची बायल राजा आहाबाची बायल जेजेबेल तिका राग येयलो कित्याक शी वॉज नॉट अ ज्युईश वुमन. तिका राग आयलो आनी आपल्या प्रवाद्यांक सगळ्या मारून उडयले म्हूण ती म्हणूंक लागली हांव ह्या प्रवाद्याक आतां जिवेशी मारतली म्हणून. आनी त्या पासत इलायजा प्रवादी मोगाल भावनी बोनीनू धांवलो भिवून धांवलो आनी दोंगरार गेलो आनी एका दोळींत तो रावलो. पूण वाटेर देवान ताका सोडूंक ना. देवान आपल्या दुताक धाडून ताका जेवण लेगून हाडूंक दिल्लें वाटेर. आनी हो इलायजा प्रवादी भितर आसलेलो दोळींत ताणें एक ताळो आयकिलो. तुजो सर्वेस्पोर देव येवचो आसा वचोन भायर उबो राव. गो एंड स्टँड आउटसायड. भायल्यान तो गेलो मोगाल भावनी बोनीनू आनी कितें आयकूंक येता पयलें कितें आयलें वारें आयलें न्हू वारें आयलें उपरांत उजो आयलो. तोरी आसतना सर्वेस्पोर तुवें आसूंक ना. उपरांत एक दोरकांप लेगून एक ही दोरकांप जाली लावड वॉयस लावड सावंड दोरकांप अर्थक्वेक तोरी आसतना देव थिंगा आसूंक ना. उपरांत शेवटाक एक शितोळ वारें आनी ह्या वाऱ्यांत मोंड शितोळ वाऱ्याचो आवाज आनी थंयसर एलियाजा प्रवाद्याक देवाचो ताळो आयकिलो. मोगाल भावनी भोणीनू कितें सांगूंक सोदता आमकां देवाचो उतर. एलियाजा हर्ड द वॉयस ऑफ गॉड इन द सायलन्स ऑफ द कूल विंड ऑर ब्रीज दॅट वॉज ब्लोईंग. देवाचो ताळो दोरकांप उजो विथ ऑल दीस पावर्स ऑफ द वर्ल्ड ताच्याहून ओदीक पावरफुल जावन आसा देवाचो ताळो. द वॉयस ऑफ गॉड इज मोर पावरफुल दॅन द अर्थक्वेक, मोर पावरफुल दॅन द फायर, मोर पावरफुल दॅन ऑल द विंड, द हार्ड कितें द तुफान, द स्टॉर्म्स, एवरीथिंग. तें उतर देवाचें उतर आमी आयकूंक जायो. जायते फावटी हो देवाचें उतर आमच्या लागीं उलोवंक सोदता पूण आमी कान दितात काय? एम आय गिविंग दॅट am I listening to the voice of God that speaks to me from within? Catechism of the Catholic Church number 1776 आमकां सांगता दर एक मनशाचे भितर in every human being there is a seat of God. God sits inside. There is a seat of God who speaks to us from within. देव आमचे लागीं भितरल्यान आमचे लागीं तो उलयता. कितले जाण आमी ओगीपणी बसून देवाचे लागीं उलयतात काय? आमी जायते फावटी मागण्यांक इवन बिफोर वेन वी ब्लेसिड सॅक्रेमेंटाचे बोगलीक आमी येता आमची मागणी आमी करीत आमी जालें. वी डोंट लिसन टू द वॉयस ऑफ गॉड. जायते फॅमिलींत लेगून हांवें पळयलां आमी कितें कोत्ता तेच कोत्ता. येस वी कम टुगेदर एज अ कम्युनिटी प्रे मागणी करूंक आमी येता तेच कोत्ता सगळें कोत्ता. ते जातूच आमी जिविताचो प्रकाश लेगून आमी वाचता. पूण एक 10 मिनट्यो आमी बसून नियाळ कोत्तात काय? आयकतात काय? इन सायलन्स ओगेपणी देवाची देव कितें म्हाका सांगूंक सोदता आमी आयकतात काय? द वॉयस ऑफ गॉड इज मोर पावरफुल दॅन ऑल दी अदर स्टॉर्म्स. हे अणभवले जेजूच्या शिसांनी जेन्ना त्या दोरयांत आसले तेन्ना. जेजू तांचे शी येता तुफान वादळ मारताले अँड दे वर स्ट्रगलिंग इन द स्टॉर्म्स. जेजू थंयसर पावता आनी जेन्ना तांचे भितर बोटीन पांव घालता द स्टॉर्म्स स्टॉप. आनी त्या पासत ते म्हणूंक लागले खरेपणी तूं जावन आसा देवाचो पूत. मोगाल भावनी भोणीनू आमच्या जिवितांत कसल्योय अडचण्यो, कसलेय कोश्ट, कसलेय प्रॉब्लेमां, कसलेय तुफानां येवं द वॉयस ऑफ गॉड इज मोर पावरफुल टू इरॅडिकेट टू सगळे काबार करूंक. द वॉयस ऑफ गॉड इज मोर पावरफुल दॅन ऑल ऑफ दीस. जायते फावटी आमकां देव सांगूंक सोदता भिवू नाका हांव आसा तुज्या सांगाताक. आय हॅव एक्सपिरियन्स दॅट. जायते फावटी कोश्टान प्रॉब्लमांस आयलो इवन दॅट डे ते बसींत म्हाका आय स्टील हर्ड द वॉयस डू नॉट बी अफ्रेड, डू नॉट बी अफ्रेड. भिवू नाका
भिवू नाका. हांव तुज्या सांगाताक आसा. आयज मोगाल भावनी भयणीनू देवाचें उतर आमकां हेंच सांगता, भिवू नाका. तुज्या जिवितांत कोश्ट आसा, भिवू नाका. म्हजो ताळो आयक आनी हांव सांगता ते प्रमाणे तूं चल. तुज्या जिवितांत जायतें बदलप येतलें, तुज्या जिवितांत जायतें बरेंपण येतलें. आमचो भावार्थ उच्चारूया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी संभवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाल भावनी भयणीनू, देव आमचो मोगाळ बाप सदांच आमचे लागीं तो उलोवंक सोदता. आमी कितें म्हणटा तो आयकूंक सोदता, तेच भाशेन तोय आमचे लागीं उलोवंक सोदता. आनी ह्या वेळार मोगाल भावनी भयणीनू, थोड्यो आमच्यो गरजो देवा आमच्या मोगाल बापा मुखार आमी घालुया. आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी वेगळो चार पयस करून आपले बरे देखींतल्यान आपले पोरजेक जेजूचो उपकार जावंक बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. क्रिस्ती सरकारी मनशांनी जेजूची शिकवणे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकोरणीक कारबार चलोवंक आनी हे वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बाप्पा लागीं मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. बोणकोणीत आसलेले तशेंच समाजाच्या वायटान घुस्पल्ले आमचे भावा भयणी आपलें जिवीत बदलून वायटाचो रस्तो सोडून बरो रस्तो दवरूंक बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. बोणकोणीत वावर करतल्यांक तसोच प्रिजन मिनिस्ट्री गोवा हे वॉलंटियरांक जेजू भाशेन खालतिकायेन आनी ल्हानविकायेन आपली सेवा दिवंक बापाची कृपा आनी बोल मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हेच खातीर संवसारांत जायती उचांबलाय भितर सोरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाखां अदीक लोक मेला. हे नवे रोगाक वेगळीच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक वेगळीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. स्वर्गींच्या बापा, आमी तुझीं भुरगीं. बापा, केन्नाच आमकां साडिनाकाय. सदांच बापा आमच्या सांगाताक राव. आनी तेच भाशेन बापा, ह्यो थोड्यो गरजो आमी तुज्या मुखार घातल्यात. मागता ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन.
गुणगुण बायलो जायकार साची कोरी भक्ती ताका नाका बलिदाना जाय पेल्याची दया प्रीती मोगाल बापा मानून तुगे मोगान केली ही बेटोनी मोगाल बापा मानून तुगे मोगान केली ही बेटोनी. मोगाळ भावनी भयणीनो, हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकलुतीन तूंच आमच्या हातांत घालताय. तुजे पोदवेन ती बदलताय आनी आमच्या सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रस्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारतांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाचे देवा, सोर्फ आनी सोर्फताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडवली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखली आम्हा समेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सुर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उंचोगी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंचोगी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट परगोठुया. सुमयाचे जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालशीतले पियेताव. तितलेच पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोठाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोनी उगडास कोत्ताव. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतला आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर.
आम्हा समेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागताव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत झुजे, भाग्यवंत दोर्म दुता आनी सोर्फकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयलां. देवा आमच्या मोगाळ बापाक ह्या वेळार सगळीं दोळे धांकून काळजांत बापाक आमी उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यात पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर मृतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरी करून मोगान आस्ते तोंडांनी एकामेकाक पळोवन देवाची शांती दिवया. देवाचे शिली संसाराचे पाप काटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शिली संसाराचे पाप काटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शिली संसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जीव हो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळीचे जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओत्मीकपणांत तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सर्वेस्पराची स्तुती कोर जेरुजाल्या. पुष्ट गोवा तो तुका पुजता. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी हातांत घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळून आमी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत तिरायेन जिवूं हें आमी मागतां. तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं.
आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. ऐकल्या उतराच्या उजवाडात संसारात आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या प्रस्नात संसारात आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी भावार्थान सदांच करी क्रिस्तांवां जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळतो दोनिया. एकाच मोगान आनी भावार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर